न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनान पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच। आयज गोंयान कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा। रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत आसता, ज्याकडे न्यूज येत असतात। वातावरणाची चाचणी करून ते परत येतले। चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली। अरे इंडस्ट्रियल रेवल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें। त्या गोंयान क्रायम रेट वाडला। त्या 24 वरां गोंयान वेगळ्या 3 कुडी मेळ्ळा। देशांचो फुडलो तपास चालू आसा। ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो। गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटिन पळोवपाक विसरूं नाका। तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करात। यूट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणारे खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, गोमंतकाच्या न्यूज रूम बुलेटिनान तुमकां येवकार। गोंयांत ज्यो बातम्यो आयज घडल्या आनी आमच्या सब एडिटरांनी त्यो कशा प्रकारे तयार केल्या हेचो आढावो घेवपाक आमी सुरवात करुया। सगळ्यात पयलीं या आमचे सब एडिटर उशा कडेन। उशा, तुवें आयज खंयची बातमी केल्या? आयची म्हत्वाची बातमी म्हणल्यार जे साळ गांवांतले लोक आसा ते आयज दिवचल उदका स्त्रोत आनी जे वीज खातें आसा थंय वचून तांच्यांनी धडक दिली, कारण तांकां दिसान दीस उदकाची आनी लायटीचो जो प्रॉब्लम आसा तो वाडत वयता। आनी जी दुसरी बातमी आसा, तुमकां खबर आसतली की 1 डिसेंबर हो आमी संवसारीक एड्स दीस म्हूण मनयतात। आनी ह्या दिसा निमतान पेडण्यां उच्च माध्यमीक विद्यालयांत ज्या विद्यार्थ्यांनी रॅली काडली आनी लोकांच्या मनांत एड्सा विशीं जागृताय निर्माण केली। ह्यो आमच्यो तुमी दोनूय बातम्यो पळोवच्यो 7च्या बुलेटिनान। उशान 2 म्हत्वाच्यो बातम्यो सांगल्यो, त्यो म्हटल्यार साळ गांवांतल्या लोकांक उदकाचो तसोच विजेचो प्रश्न थंय उप्रासलो आसा, त्या खातीर तांच्यांनी कार्यालयाचेर धडक दिली। त्याच बरोबर आयज संवसारीक एड्स डे, तशें पेडण्याच्या उच्च माध्यमीक विद्यालयान जी रॅली काडली ती बातमी तुमकां पळोवपाक मेळटली। आमच्या बरोबर आसा एंकर तशेंच सब एडिटर संजनान खंयची बातमी केल्या विचारया। बाणावले वेस्टर्न बायपासा कुशीक कोयर उडोवपाचे प्रकरणांत आतां वेगळें वळण आयलां। ह्या प्रकरणाक वेगळें वळण म्हणजे मडगांवचो नगराध्यक्ष कितें म्हणटा की मडगांव शार खंय दिंडी निमतान नितळ दिसचें म्हूण मडगांवच्यान तो कोयर बाणावले व्हरून उडयल्लो, पूण कंत्राटदाराचें परमिशन घेवन अशें तो म्हणटा। म्हणटकून ही आमी स्पेशल रिपोर्ट टायप सविस्तर बातमी तुमकां पळोवपाक 7चें बुलेटीन पळोवचें पडटलें। गोंयांत दिसान दीस कोयराची समस्या उप्रासत आसा, त्याच बरोबर मंत्री सुद्दां एकमेकांचेर हे धुकलत आसा की कोयराचो प्रश्न आतां केन्ना गोंयांतलो हो सुटाव जातलो हो कळपाक मार्ग ना। आमच्या बरोबर आसा आमचे डेस्क इन्चार्ज रश्मीन आयज खंयची बातमी केला तेच्या कडल्यान विचारून घेवया। आयज बाबूश मोन्सेरातान एक म्हत्वाचें विधान केलां, तें म्हणजे फुडल्या 6 म्हयन्या भितर पणजे स्मार्ट सिटी म्हणून तयार जातली। सद्या जर आमी पळयलें जाल्यार सगळ्याक फोडून उडयल्ली पणजी, धुल्ल्यान भरलेली पणजी, कोयरान माकलेली पणजी आमकां पळोवपाक मेळटा। त्या शिवाय स्मार्ट सिटी पणजी आतां आजून मेरेन तरी स्मार्ट म्हणपा इतली स्मार्ट जाल्या काय हो प्रश्न म्हाका दिसता फक्त गोंयकारांकूच न्हू, जे पर्यटक पणजेन येता तांकां सुद्दां पडला आसतलो। आनी पणजेकार सद्या भुजकाळान म्हणजे स्मार्ट सिटी केन्ना एकदाची जाता काय अशी ती वाट पळयतात। सो ह्या सगळ्या परिस्थितीक जर पूर्णविराम केन्ना लागतलो जाल्यार फुडल्या 6 म्हयन्यान अशें विधान बाबूश मोन्सेरातीन केलां। त्याच बरोबर पणजे जी कलेक्टरेट बिल्डींग आसा गौरीश, ती खूब ओल्ड हेतून आसा, म्हणजे खूब ओल्ड वास्तू ती, आनी ती जीर्ण जाल्या, त्या वटेन बसप सेफ ना, इट इज अनसेफ। आनी थंय जे कर्मचारी काम करता तांकां बेगोबेग शिफ्ट करतले अशें तेणें विधान केलां। रेव्हेन्यू भवन जे येता तेतून पणजेचे जे कलेक्टरेट ऑफिस आसा ते शिफ्ट जातले अशी तेणी म्हायती दिली। आनी एक म्हत्वाचें विधान एज अ रेव्हेन्यू मिनिस्टर तेणें केलां, तें म्हणजे कोंबलीदादांतली जी इल्लिगल घरां आसात ती घरां कायदेशीर करपा विशीं जे कोंबलीदाद आसात, जे समितीचेर आसतात तांकां सगळ्यांक वांगडा घेतले आनी तेंच्या वांगडा डिस्कशन करूनच ही घरां लिगल करप काय ना ते बद्दलचो फुडलो विचार जातलो। सो कोंबलीदाद सुवातीन जी घरां आसात ती लिगल जातलीच असो प्रश्न ना सद्या, ती लिगल जावपा खातीर जो प्रोसिजर आसा तो सद्या तरी चालू आसा अशें विधान बाबूश मोन्सेरातीन केलां। येस, तर बाबूश मोन्सेरातान 2 अशी विधानां केला। एक म्हटल्यार कोंबलीदाद आनी दुसरो म्हणजे सगळ्या पणजेकारांक पडिल्लो प्रश्न म्हणजे ह्या स्मार्ट सिटीक केन्ना पूर्णविराम लागतलो आनी स्मार्ट सिटी पणजेकारांक केन्ना पळोवपाक मेळटली। बाबूश हो देश विदेशांत भोंवत आसता, त्याच बरोबर बाबूशाचें म्हणणें आसा की तो फाटींच बॉम्बे गेल्लो आनी बॉम्बेच्या लोकांक खुबशे वेगवेगळे रस्ते आसता, ताका लागून स्मार्ट सिटी बीन जेन्ना बॉम्बे जाता तेन्ना त्या लोकांक ते कोतां येता, पूण गोंयांत खंय एकूच रस्ते आनी एकूच
पणजेन एकूच रस्तो आशिल्ल्या कारणान हे पणजेकारांक त्रास परत परत तांकां भोगचे पडटा अशें ताचें म्हणणें आसा बाबुशाचें. सो बाबुशान सांगलें ह्या 6 म्हयन्यां भितून स्मार्ट सिटी तो करपाचो आसा. आमच्या बरोबर आसा आतां आमचे दुसरे सब एडिटर उत्तेजान खंयची बातमी केला उत्तेजाक विचारुया. तुमकां खबरच आसतली की हालींसराक जे विजेचे लायटी शॉक घेवन मरपाच्यो घडणुको वाडत आसात. काल फोंड्या वाठारांत अशीच एक घडणूक जाली आनी तातूंत क्रेनीच्या सहाय्यान जे लाकडां भरतले ट्रकान तेन्ना क्रेनीचो स्पर्श लायटीच्या सरयेक लागून ते क्रेनीचो जो ड्रायव्हर आसलो मायना कुडतरीचो ताका मरण आयिल्लें आसा. आनी दुसरी घडणूक अशीच एक मडगांव रेल्वे स्टेशनार जाली. थंय जो नशेत आशिल्लो एका तरणाट्यान रेल्वेच्या डब्यार चडटालो तेन्ना तेजो स्पर्श लायटीच्या सरयांक जालो आनी ताकाय मरण आयलें. ताका GMCत उपचार चालू आसतना मरण आयलें. ही तुमकां बातमी सविस्तर बातमी आमच्या 7 PM बुलेटिनाक पळोवपाक मेळटली. फाटले कांय दिसा सावन गोंयांत लायटीचो शॉक येवन मरण येवपाच्यो घडणुको घडत आसा आनी अशीच एक घडणूक फोंड्या घडली. ती म्हटल्यार तो मेहबूब नांवाचो जो भुरगो क्रेनीचे बऱ्या प्रकारे काम करतालो. क्रेन ऑपरेटर म्हणून तो सामको बरो माहीर आशिल्लो. तो लाकडां हेवटेन तेवटेन करता आसतना क्रेनीची जो स्पर्श आहा तो लायणीक जालो आनी ताका शॉक लागून मरण येयलें अशी घडणूक आसा. तेजो बाबड्याचो परिवार आशिल्लो तो करविता आशिल्लो आपल्या कुटुंबाचो. ताका 2 भुरगीं सुद्दां आशिल्लीं. सो तुमी सुद्दां खंय तरी अशी जतनाय घेया कित्याक गोंयांत अश्यो हालींसराक आतां घडणुको घडत आसा. त्याच बरोबर हो डिसेंबर म्हयनो गाडयो चलयता आसतना सांबाळून गाडयो चलया कित्याक ह्या दिसांनी पर्यटकांची खूब संख्या गोंयांत वाडिल्ली आसा आनी हो डिसेंबर म्हयनो म्हणजे स्वताची काळजी घेवपाक जाय तुमी. ताका लागून आनी अश्योच घडणुको आनी अश्योच बातम्यो पळोवपा खातीर पळयत रावा आमचें गोमंतक TV चॅनल. न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनान पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें गोंय हें शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमचे कडेन खबरी हाडीत आसता ज्या कडेन न्यू न्यूज येत असतात. जे वातावरणाची चांचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडलीं नांवां आमी आयकल्यात आसतलीं. अरे इंडस्ट्रियल रेव्होल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें. त्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला. त्या 24 वरां गोंयांत वेगळ्या 3 कुडी मेळ्ळा. देशांचो फुडलो तपास चालू आसा. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटिन पळोवपाक विसरूं नाका. तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करा. युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणाऱ्या खबरां खातीर पळयत रावा गोमंतक TV.